एक्चुअली 12 चोरांक धरले तुमी, कित्याक खंयची केसी घातली तशी? काल आमकां एक केदार मणेरकर हाजी कंप्लेन आयली, कारण काल सगळे आमचे पुलीस आख्खो फोर्स आमचे लेट CMच्या अंत्यात्रे वेळी बंदोबस्ताक बिजी आशिल्ले आनी स्केलेटन स्टाफ पुलीस स्टेशन आशिल्लो. सो BJP ऑफिसा कडेन जेन्ना लेट CMचे पार्थीव शरीर गेले लोकां दर्शना खातीर, त्या वेळार हे कंप्लेनान आमचे केदार मणेरकर बी आयिल्ले. सो तांचे जी गळ्याक चेन आशिल्ली ती कोण तरी तेजे चेनी हात घातलो. सो तो मातसो अलर्ट जालो आनी ताणें अशें आरडाओरडा सुरू केली आनी लोकांनी 2 जाण चोरांक धरले. ते धरून पुलीस स्टेशनार हाडले. चेनूय मेळ्ळी आमकां, सो ती रिकवर केली. सो जेन्ना तांकां इंट्रोगेट तांचे कडेन विचारणा केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की आनीक अशे प्रकारचे ताचे साथीदार हांगा आसात, कित्याक काल प्रचंड गर्दी आशिल्ली CMचें दर्शन घेवपा खातीर, CMच्या पार्थिवाचें दर्शन घेवपा खातीर. सो इमिडिएटली आमच्या पुलिसांनी जे हांगा हजर आशिल्ले तेणी स्विफ्ट एक्शन घेवन आनीक 8 जाणांक ताब्यांत घेतले. आनीक हे चडशे अहमदनगर, महाराष्ट्र आनीक कर्नाटकाचे आसात. सो तांकां आमी 12 लोकांक आमी अरेस्ट केले ते क्रायमाक आनी तांकां 1 दीस रिमांड घेतला. फुडें विचारणा चालू आसा, कित्याक अश्यो बारीकश्यो घटना पीक पॉकेटांच्यो काल जाल्ल्यो आसात. सो तातूंत तांचो कितें आस्पाव आसा, सहभाग आसा हें आमी तेजी चवकशी चालू आसा. रिकवरी कितें केला? रिकवरी सद्या आमकां एक चेन मेळ्ळ्या आनी तांचे कडेन 2 पाकीट आसात, ती कोणाची ती खबर ना. सो ताजेर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा.